of glory. Of glory. Hallelujah. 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 Jesus, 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 Jesus. Psalm chapter 128:5. सियोना तावन सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालो, जीणभर जेरुसलेमाचें बाग तुका पळोवंक मेळो. सियोना तावन सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालो, जीणभर जेरुसलेमाचें भाग तुका पळोवंक मेळो. आज सियोना तावन आशीर्वाद दिवचो तो म्हजो आनी तुजो देव ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान हजर आसा. त्या जेजूचेर आमची नदर खंसोवया. आज आमचेर आशिर्वाद घालीचे जाल्यार ताणेंच जावन आसा. आमच्या कामाचेर, आमच्या वावराचेर आशिर्वाद घालीचे तर ताणेंच जावन आसा. साम 127:2 देवाचें उतर म्हणटा, सकाळी फुडें तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदोंक वयशात, घाम पिळून दिसपट्टो ग्रास जोडशात, तरी सगळे व्यर्थ, कित्याक आपल्या इश्टांक तो निदेन तें दिता. आपल्या इश्टांक तो देव निदेन निदेन तें सगळें दिता, सगळें दिवंक शकता तो जेजू, तो स्वामी. आज आमी टेन्शन घेवन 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 जावंक पुरो. आज आमचे जिवितांत पिडा सोडोवन येते आसा. टेन्शन घेवन घेवन आज समाधानूच हगडावन घेतला. आज टेन्शन घेवन घेवन आमची मुखामळां बावल्यांत मावल्यांत. देवाचें उतर म्हणटा, जॉन चॅप्टर 14:1, तुम्ही खंत काडची सोडून सोडा, सोडून सोडा. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा, उपदेश ग्रंथ 6वो अध्याय, हांवें सुर्या पोंदा आनी एक वायट देखलें, ते मनशाचेर व्हड भार, मनशाचेर एक व्हड भार. देव एका मनशाक ग्रेस्तकाय, सुख आनी मान दिता आनी तो अतिरिक्त ते सगळे अतिरिक्त ते कांयच ताका उणें पडना. पूण ह्या सगळ्यांचें फळ भोगूंक देव ताका समर्थ दिना आनी कोण एक परको ताचें फळ भोगता. आज आमी धांवून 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 जमयता, धांवून धांवून जमोवन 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 दवरलें. आमी कांय नासतना आनी कोण घेता. सुमार वर्सां आदीं एक न्यूज आयिल्लें, एकली भिकारी, एकली भिकारी भीक मागतली उतार प्रायेर सरली. एक ल्हानशा झोपड्यान ती जियेताली, एकदम दुबळी, एकदम दुबळी. भीक मागून तिचे दीस काडटाली. अकरेक पळोवंक गेल्यार तिचे कडेन इतली इतले दुडू आसले की ती ग्रस्त जावन जियेत आसले, बरें जिवीत जियेत आसले. ते सगळे जमोवन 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 दवरले. आनी केले आनी कोणेगी, आनी कोणेगी. सुमार एक म्हयन्या आदीं एका कुटुंबांत एकलो वडील सरलो. तो सरतना ताच्या बोगलेक ताची मुळ्ळी कोण न्हिनात, ताची आपली बायल सांगताना, ताची आपली भुरगीं सांगताना. मदच्या घडये ताच्या तोंडाक उदक घालूंक कोणकी एकलो शेजारी आयलो, आपले म्हणले नात. अत्रेक मरतना ताणें एक उतर म्हळें, ही सगळी आस्त कोणाक, ही सगळी आस्त कोणाक, कोण खातले? वय मोगाचें ना. आमी खंत खंत घेवन खंत घेवन खंत घेवन आमची भलायकी पाड करून घेता. आज कालच्या दिसा एकलो भाव म्हणटालो, टेन्शन नाका म्हळ्यार येता, नाका म्हळ्यार येता. टेन्शन मनशाच्या जिवितांत रास करते आसा. पूण देवान आमकां अशें रचूं ना. देवान आमकां टेन्शनाचेर रास करूंक आपयला. त्या देखून देवाचें उतर उपदेश ग्रंथान 6व्या अध्याय 2 वळ म्हणटा, देव एका मनशाक ग्रेस्तकाय, सुख आनी मान दिता आनी तो अतिरिक्त ते सगळे कांयच ताका उणें पडना. हांव आनी तूं अतिरिक्त ते खंयचेच म्हाका उणें पडना, पडना. कित्याक म्हाका आनी तुका जाय जाल्लें सगळें सगळें त्या सुम्यान म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर केलां, दिलां, दिलां, भरपूर मब्बान दिलां, भरपूर बान दिलां. देवाचें उतरच म्हणटा, त्या सोम्याचेर पातेल्लो कोणें भीक मागचो ना. ना ना. म्हाका एकलो प्रिचर म्हणटालो, एकलो मागण्याचो मनीस म्हणटालो, ब्रदर पळया, ब्रदर पळया, तुमी थंय हांगा भिकाऱ्यांक पळयतात, तांतलो कोणूच क्रिस्ताचो पाटलावदार ना, कोणूच क्रिस्तांव ना. कित्याक म्हळ्यार देवान ताच्या भुरग्यांक ग्रेस्त करून रचला, ग्रेस्त करून रचला. आज विशेष आमची खंत सोम्याच्या हातांत उबारया. यो म्हयनो, ह्या मेयाच्या म्हयन्यांत आमचे जिवीत आशिर्वादाचें जावं दी, आशिर्वादांनी भरलें जावं दी म्हूण मागया, आशिर्वादांनी भरलें जावं दी म्हूण मागया. ह्या मेयाच्या म्हयन्यांत आमी कितें काम करूंक वता तें सगळें आशिर्वादांनी भरलें जावं दी म्हूण मागया, आशिर्वादांनी. ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूक आमी पळोवया. आमचो उजवो हात वयर उबारून जाता जाल्यार आमच्या लागीं बायबल आसल्यार बायबल हातान घेया. Psalm chapter 128:5 आमी 5 फावटी रिपीट करया आनी मागया, ह्यो म्हयनो आमचो आशिर्वाद असो जावं दी, ह्यो म्हयनो आमचो बेसावांनी भरलो जावं दी. ह्या म्हयन्यांत आमी सोम्याच्या हजरपणान आत्मीक तरान ग्रेस्त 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 जावच्या पासून आमी मागून हे उतर सांगात म्हणून 5 फावटी रिपीट करया. Psalm 128:5 सियोना तावन सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालूं, जेरुसलेमाचे भाग तुका पळोवंक मेळूं. Psalm 128:5 सियोना तावन सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालूं, जीणभर जेरुसलेमाचे भाग तुका पळोवंक मेळूं. Psalm 28:5 सियोना तावन सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालूं, जीणभर जेरुसलेमाचे भाग तुका पळोवंक मेळूं. Psalm 128:5 सियोना तावन सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालूं, जीणभर जेरुसलेमाचे भाग तुका पळोवंक मेळूं. Psalm 128:5 सियोना तावन सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालूं, जीणभर जेरुसलेमाचे भाग तुका तुका पळोवंक पळोवंक मेळूं. दोनूय हात आमचे वयर पारया. सियोना तावन सर्वेस्पर ह्या लायनींतल्या हर एकल्यान आशिर्वाद घालते आसा, आशिर्वाद घालते आसा. ताजो आशिर्वाद अनुभव कर आमी ताका स्तुती करून गावया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सोमी ह्या घडये आमकां आपडते आसा, ह्या लयने जेजू ह्या घडये ह्या मागण्याच्या कुटांत आसल्या हर एकल्यान जेजू ह्या घडये आपडते आसा, ताजो अनुभव कितें आसा. हालेलुया. घट्ट तळ्यान हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. रिया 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 रिया. हालेलुया, हालेलुया. जेजू ह्या मागण्याच्या हॉलांत ह्या कडे पॉइंट करून आसा. तुज्या दाव्या पायाच्या सकयल्या गांठीकडे एका सायडीन बैला सायडीन दूख आसा आनी पायाच्या वयर दूख आसा. जेजू ह्या घडये आपोवन आसा. सुम्यान अर्गा देव संग्या अर्गा जेजू, अर्गा जेजू, अर्गा दिते रव्या देव सुम्यान अर्गा जेजू, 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 अर्गा जेजू. Psalm 130 verses 1. सर्वेस्परा तुझा मारता सोम्या ऐक म्हजो ताळो, म्हजे विनोडाच्या ताळ्याक कान ताल. सर्वेस्परा हांव तुझा उलो मारता, ऐक म्हजो ताळो, विनोडाच्या ताळ्याक तुझे कान चित. उसो हात आमी वयर पारया. आज गुंडायेतावन तेर सुम्याक आमी भोग मारया. गुंडायेतावन तेर सुम्याक उलो मारया. आज ह्या गुंडायेतावन सुम्याक उलो मार संख्या. सांगात म्हणून आयक म्हजो ताळो, मुझे विनोद Psalm 131. एक घडी शांत राहून बसया, एक घडी शांत राहून ज्या जाग्यार कम्फर्टेबली बसया. त्या सोम्याचेरच आमची नदर कंसोवया. जेजू कुस पळोवया. सुखास जेजूक पळत आसतना आमचे दोळे तांपया. या मेच्या म्हयन्याच्या पहिल्या शुक्रारा या सकाळीच्या वेळा त्या सोम्याच्या हजारपणात आमी आयल्या. विश्वास या जेजू मुझे तावन आणि तुझे तावन पयस ना. जेजू मुझे तावन आणि तुझे तावन पयस ना. जेरमाया 29:13 तुवें म्हाका काळजान तावन काळजान तावन सोदतना हांव तुज्या बगलेक आसलो तुका मेळटलो. तुज्या बगलेक ह्या घडये तुज्या बगलेक आसलो अनुभव जेजू दिवंक ह्या घडये तुज्या लागीं तो सोमी आसा. तुका पायल्साचे प्रॉब्लेम आसा सांग पुरो, ह्या घडये जेजू तुका आपण आसा. दोळे दांपून जेजूचें नांव सारें उलो मारया. जेजूचें नांव जेजू अनुभव करया. जेजूचे नाव जावन आसा सुटकारीचें नांव. त्या जेजूच्या नांवान, त्या जेजूच्या नांवान, त्या जेजूच्या नांवान आमकां ह्या कडेन सुटका मेळटा. जेजूच्या नांवान, जेजूचें नांव सकास आमच्या जिबेर आमी आपोवया, आमच्या वोटांनी आमी सोम्याचें नांव उलो मारया. सकास आमचो आवाज चड जेजूचें नांव उलो मारया, जेजूचें नांव उलो मारया. सकास इल्ले जोरान जेजूचें नांव उलो मारया. जेजू, जेजू, जेजू म्हणलें नांव तुज्या कुडीच्या शिरा शिरांनी ह्या कडे वळोवन येवं दी. जेजू म्हणलें नांव तुज्या माथ्याच्या केंसान तावन तुज्या माथ्याच्या शिरा शिरांनी, तकलेच्या शिरा शिरांनी, तुज्या कुडीच्या शिरा शिरांनी ते जेजू म्हणल्या नांवाची सकत ह्या कडे वळोवन येवं दी. तितल्या भावार्थान उलो मारा जेजूचें नांव. जेजू ह्या कडे तुजी दुखां पुसूंक तुज्या मुखार येयला, तुजी दुखां पुसूंक तुजे मुखार येयला. जेजू तुजी दुखां पुसता ह्या कडे. जेन्ना मगदलाची मोरी जेजूच्या फोंडा लागीं गेली, तिका त्या फोंडांत जेजूची कूड मेळोवंक ना. मगदलाची मोरी त्या फोंडा भायर जेजूक राखोवन रावली, राखोवन रावली. तिणें भरवसो सांडवना. जेजू पळोवंक ती आशेवन आसली, आशेवन आसली, आशेवन आसली. तो जेजू तिज्या बोगलेक येवन रावलो, तो पयस रावलो ना. तो जेजू तुज्या बोगलेक येवन रावला. विश्वास कर, विश्वास कर, विश्वास कर. तुझ्या लेफ्ट हाताच्या गाठीनी आसची दूख अंकला लागीं सकयल दूख आसता. जेजू तुका आपोवन आसा. तुझ्या पाठीच्या मध्ये पाट्याच्या कणांत दूख आसा, जेजू ह्या कडेन आपोवन आसा. जेजूची गुण कशे सकत तुझ्या गोमटे कडेन तान वळोवन येवचो अनुभव तुका जाता आसा ह्या कडेन. जेजू पळय, जेजूचें नांव विश्वासान पळय, विश्वासान पळय. कितलो चड तुजो भावार्थ तितली चड तूं अनुभव करताय. कितलो चड तुजो अनुभव, कितलो चड तुजो भावार्थ, तितलो चड तुजो अनुभव. कोड्या बार्तिमेवान विश्वासान जेजूक बोब मारले. सगळ्यांनी ताका सांगले, थंड राव, थंड राव, तो तुका आयकना. इतल्या लोकांची खेट आसा, तो तुजे खातीर रावता गी? तो तुजे खातीर रावना. सांगला जावंक बरो, ताज्याच बगलेक रावोन भीक मागतल्या ताच्या इश्टान सांगला जावंक बरो, तो तुजे खातीर रावना. उलयनाका, बोब मारनाका, नाका, तुजे कोण आयकतात? आमी भिकारी, आमचे कोण आयकतात? जाल्यार तो भुकत रावना. ताका विश्वास आसलो जेजू म्हणलो व्यक्ती तो देव ह्या वाटेर येते आसा, दाविताच्या घराण्यांतलो म्हाका सडोवच्या खायला, तो म्हाका खंडी जावन आयकता. ताणें कंटिन्युअसली बोब मारूंक सुरू केली, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर. तो निराशे जावना, निराशे जावना. जेजू ह्या घडये, ह्या घडये ह्या जाग्यार आसा. तुका निराशे जावंक दिना. जेजू रिया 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 रिया. Hallelujah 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 hallelujah. जेजू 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 दाविदाच्या पुता आमची काकूट कर. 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 आज कितल्या जाणांचे विजा अडचण आसा. आज हर एकाची काकूट कर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूट कर. जेजू दाविदाच्या पुता काकूट कर. आज आमच्या कुटुंबात कन्फ्युजन आसा, घोवामध्ये बायलेमध्ये डिफरंट ओपिनियन, एकमेकाचे ओपिनियन ना, जेजू दाविदाच्या जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूट कर. तुझ्या घोवा खातीर, तुझ्या बायले खातीर तूं मागून आसाय. विशेष आज माग स्वामी ताचे काकूट करून दी, स्वामी ताका आपलो दी, स्वामी ताका आपलो दी. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूट कर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूट. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूट कर. या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रवारा जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूट कर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूट कर. तुझ्या ऍसिडिटीची सगळे प्रॉब्लेम जेजू याकडे आपतो दी, आपतो दी. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूट कर. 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 अर्कान जेजू, अर्कान जेजू. आमचे दोळे बदस दवरया जाता तितलो वेळ तसो मी आमचे मदें आसा ताजो अनुभव करया, अनुभव करया. एक अबोल्य वेळ जेजू ताची कृपा वळयते आसा, वळयते आसा. तूं ताच्या भुरग्यांक मेळोवंक आयला. हे थोडो वेळ ताज्या हजारपणान आमी वेळ स्पेंड करतात. चला तुमची बावुल्ली मुखामळा जेजू परसदर्शन करतलो. जॉन 14:1 तुम्ही खनकाची सणसडा, तुम्ही खनकाचे सणसडा. जॉन 14:1 देवाचे तुम्ही कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. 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 जेजू आपोवन आसा, जेजू आपोवन आसा. तुझ्या बावल्याच्या लेफ्ट, तुझ्या खांदाच्या सकयल लेफ्ट फाटल्या सायडीन थंयसर दूख आसा. एक तर उब्ब जाल्लो अनुभव तुका ह्या कडेन आसा, ते आसा. थंयसर आसली दूख सगळी जेजू आपडते आसा. अनुभव कर, क्लेम कर. जेजू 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 तुम्ही कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. जेजू म्हणटा, जेजूचें उतर, जेजूचें उतर, जेजूचें उतर. जेजू जेजू दोळे बंद दवरा, उक्ते करनाका. कोणा मायक अनम्यूट करूंका, अनम्यूट कर, परतून दोळे बंद दवरा. त्या स्वामी आमचे मुखार आसा, विश्वास करा, अनुभव करा. तशेंच ह्या कडे सबारांक जेजू आपणूच आसा. त्या सोम्याक थोडो वेळ अर्गां दिवया. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार, ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा विशेष तरान सोम्याक आमी गेलता म्हयन्यान केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर आमी अर्गां दिवया, अर्गां दिवया. एक एक सूत्रान अर्गां दितेया, अर्गां दितेया. कितले बेसांवां वते आसा जेजू, वते आसा. त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया. सोम्या जेजू परत एक पटी ह्या मेयाच्या म्हयन्यांत तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. सांगाता आपोवन हाडलाय त्या पासून तुका अर्गां दिता सोम्या. यो केल तो सगळो म्हयनो तुवें आमकां राखून व्हेलाय, आशिर्वादांनी भरलाय. आमकां कितें उणेपण जायनातल्या पर्यंत तुवें राखलाय. थोडे पटी सोम्या तुमकां कितें उणें जायत, फायनान्शियल इश्यूज जायत म्हूण चिंतल्यार सोम्या सारख्या वेळार तूं आमकां जाय जाल्लें सगळें वदक सून दिताय सोम्या. जेजू त्या पासून तुका अर्गां दिता सोम्या. सोम्या जेजू ह्या गांवांत येवन ह्या घरा येवन एक म्हयनो जालो सोम्या. एक म्हयनो तुवें म्हाका जें कितें जाय तें सगळें दिलां सोम्या. सोम्या जेजू बरें घर, बरी सुवात, बरी फेसिलिटी तुवें दिल्या. तितलें मात्र न्हय, एक बरी गाडी तुवें म्हाका दिल्ली सोम्या. आनी जें कितें म्हाका जाय तें सगळें तुवें सुवदाक सून दिलां सोम्या. जेजू तुका अर्गां दिता सोम्या. म्हज्या मिसेसाक बरें काम तुवें दिलां. म्हज्या कुटुंबांत जें कितें गरज आसा, फायनान्शियल नीड तुवें दिलां सोम्या. म्हज्या भुरग्याक इस्कालाक एडमिशन दिवन ताका बऱ्या इस्कालांत वचोंक तुवें कृपा लागल्या सोम्या. एक आमच्या हांगासच्या लागींच आमकां एक बरी इगर्ज, बरें फिरगस कुटुंब दिलें सोम्या. जेजू हर एकल्या खातीर, हर एका पासून तुका अर्गां दिता सोम्या. आमची अर्गां अशीच भेटोवन दिवया, कंटिन्यू अर्गां दिया थोडो वेळ. मगळा सोम्या, म्हाका तुवें आयचो हो नवो दीस पळोवंक फावो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. सकाळीं उठून पवित्र मिसाच्या बलिदानान भाग घेवन तुका येवकारिस्ता मुखान सेवन ह्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधनान थोडो वेळ करसूंक तुवें फावो केलाय. ह्या सर भाव भयणी सांगाता तुजी स्तुती करूंक, तुजें आराधन करूंक तुवें म्हाका फावो केलाय सोम्या. ह्या खातीर हांव तुका काळजान हांव अर्गां दिता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. हांव तुका अर्गां दिता म्हज्या पुता खातीर. ताच्या बऱ्या रिजल्ट हांवें राखतना फायनली ताका तुवें MS HRान मास्टर्साची डिग्री फावो केली. हांव अर्गां दिता जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. 9 म्हयन्या थावन म्हजो भाव रेसिडन्स ट्रान्सफराक राखून आशिल्लो. साबार आडखळ येयल्यो, एका वयर एक आडखळ येतना हर एक आडखळ तुवें निवारण फायनली ते रेसिडन्स ट्रान्सफर जावंक तुवें फावो केलें. अर्गां आनी होगळाप तुका जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. मोगळा जेजू, हांव तुका अर्गां दिता. तुवें आयच्या दिसा ह्या मागण्याच्या ह्या साक्रामेंताच्या आराधनान भाग घेवंक तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर, आयचो नवो दीस तुवें फावो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. तशेंच हांव तुका अर्गां दिता आदल्या म्हयन्यान म्हज्या भुरग्याची एग्जाम आसतना एग्जामांत ताच्या एग्जामांत बरें करून बरोवन बऱ्या रिजल्टान ताणें पास जावंक आमी सगळीं मॉर्निंग मान्ना वेळार तुज्या मुखार आमी आमची विनंती दवरली. बाबा तुवें ताका ताचे रिजल्ट बरे रिजल्ट दिवन डिस्टिंक्शनार पास जावन ताका बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन दिल्ल्या हांव तुका अर्गां दिता. अर्गां आनी होगळाप तुका. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. तशेंच हांव तुका अर्गां दिता फ्रँकलीन म्हणल्या भावा खातीर. ताका ओपन हार्ट सर्जरी आसतना ताका बेड चेस्ट हॉस्पिटलान बेड मेळनातले दळा मॉर्निंग मानत वेळार हांवें विनंती केली सगळ्यांक मागूंक. त्याच दीस दनपारां ताका बेड खाली जावन ताका थंय ट्रान्सफर जावन बेगीन सर्जरी जावन आनी सर्जरी जाली, सक्सेसफूल सर्जरी जावन ICU घेवन तिसऱ्या दिसा ताणें ICU तावन वार्डाक शिफ्ट जावन ताची बरी रिकवरी आसा. हांव ताचे खातीर तुका काळजान तावन अर्गां दिता बापा. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. मगळा जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां सगळ्यांची कुटुंबा सांगाता बरो फावो केले. हर एका कश्टांतल्यान वारांतले तुवें आमकां राखले आनी सांबाळ्ळे. हर एक वाट कश्ट येतना हर एक वाट वाट तुवें म्हाका दाखोवन दिली आनी सदांच तुवें राखले आनी सांबाळ्ळे. हर एक काम करतना तूं म्हज्या सांगाता रावून कितेंय कश्टाचें काम आसल्यार तें बऱ्या तरान जावच्या खातीर तुवें म्हाका दुसऱ्या मुखांत्र फावो केलें. तें काम बऱ्या तरान जावंक कृपा दिल्ल्याक आनी म्हज्या घोवाक बरी भलायकी दिल्ल्याक, ताका हर एका कश्टांतलें अनवारांतलें तुवें राखलें आनी सांबाळ्ळ्याक, तशेंच म्हज्या भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत दिवन तांणी बरें कर शिकोवन एग्जाम बरोवंक फावो केल्ल्याक म्हज्या काळजा जावन हांव तुका अर्गां दिता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. मोगाळ जेजू, हांव तुका अर्गां दिता. आयच्या दिसा आमकां तुवें राखलें सांबाळ्या खातीर, सगळ्या वायटान आमकां राखल्या खातीर आनी ह्या घडये तुका अर्गां दिवं आमकां फावो केल्ल्या खातीर. आनी म्हज्या भुरग्यांक बरें काम मेळटलें म्हणल्यार आशेन हांव तुजे लागीं मागिल्लें तें मेळटलें म्हणून भरोश्याचेर हांव आसा. आनी ताणें म्हाका कळनासलें म्हण हांव तुका काळजांत अर्गां आनी होगळाप दिता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. मोगाळ सोमया जेजू, हांव तुका अर्गां दिता. म्हजी भलायकी बरी ना जाल्यार म्हजे प्रेशरीचे हाय आसा. देवा ना जाल्यार तूं म्हाका काम करूंक गाठा आनी बळ दिता. हे तुज्या व्हडांतल्या व्हडा आजा म्हज्या जिवितान म्हणून तुका अर्गां दिता सोमया जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. मोगाळ जेजू, म्हज्या भुरग्याक बरें काम दिवन कामा कडेन थोडे फावटी कस जाता आसतना ताका ताच्या सुपिरियरांचें आनी ताच्या मॅनेजराचें हेल्प मेळोन ताचें काम ताणें सॉल्व करूंक तुवें ताका फावो केल्ल्या खातीर आनी बरी भलायकी दिवन सांबाळ्ळ्या खातीर. तशेंच म्हज्या न्हवऱ्या सिरलाक बरी भलायकी दिवन आज मस्त ताच्या गुमटेची दूख आहली ती तूं ताका इल्ली इल्ली निवारण सदांच ताका बरें करता तसाय. आनी म्हाका हें बरें कुटाम तुवें फावो कर, मोगाचें कुटाम जावं, मागण्याचें कुटाम जावं, आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका काळजान तावन अर्गां दिता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. सोमया जेजू, आमी तुका काळजान तावन अर्गां दिता. आयज बरो इतलो बरो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर. जिविताचें देणें आमकां सर्वांक ह्या भोंवडांक तशेंच सगळ्या तुवें कोणाक तें दिलां तें फावो केलां. आयच्या दिसा आशा बेतान बरी बळ भलायकेन उठयल्ल्या खातीर आनी जिविताचें देणें दिल्ल्या खातीर काळजान तावन अर्गां आनी स्तुती करता सोमया जेजू क्रिस्ता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. सोमया जेजू, आमी तशेंच आमी तुका अर्गां दिता सोमया. आमच्या कुटुंबाचेर वतिल्ल्या सर बेसांवां खातीर, तशेंच आमच्या गांवांत आसच्या हर एकल्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांचेर तूं वतिल्ल्या सर बेसांवां खातीर जेजू क्रिस्ता तुका काळजान तावन अर्गां दिता बापा. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. सोमया जेजू, आमी ह्या 10th आनी 12th CBSE भुरग्यां खातीर आमी मागलें आनी सर भुरग्यांचेर तुवें वरतीन देणी वरत्या बेसांवांनी तांकां आशिर्वादीत कर. तांच्या एग्जामांत तांकां सुडसुडीत कर. पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तूं तांकां बरोवन तांकां बऱ्या तरान एग्जाम बरोवंक करपा आनी आदार तुवें दिवन तांकां तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. सर भुरग्यांक तांच्या रिजल्टा खातीर यात्रेकान वेट करनासतना तांचें तें एक्सायटमेंट आनी तांचें तें कितें तीं आशेतात तांचे मुखल्या शिकपा खातीर ह्या तुमच्या मुखल्या फुडारा खातीर तें तुज्या आशिर्वाद आनी तांकां आशिर्वादीत कर सोमया जेजू. तूं कितें खुशी व्हरताय तेंच तांच्या जिवितांत सिद्ध कर सोमया जेजू क्रिस्ता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. तशें आमी मागता ह्या दिसांनी कश्टांच्या वेळार आमकां सर देण्यांनी आशिर्वादांनी भरल्या खातीर भायर भितर येतना सर्वांक आमकां हर एका तुवें राखून सांबाळ चल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. बहिणीचें ऑपरेशन तिच्या बरयां भितर टिमोर जावन बेंगलोरांत परच्या दिसा ऑपरेशन जावन तिका 48 आवर्स दिल्ले, पूण तिका तुवें तातूंत भायर काडून बऱ्या तरान ती आतां आसा. वार्डाक शिफ्ट जाल्या. बरें ऑपरेशन जावन तिका वार्डान शिफ्ट केल्ल्या खातीर हांव तुका काळजान तावन अर्गां दिता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. सोमया जेजू, ह्या मागण्या जमतेन कितल्याश्या जाणांनी सेवा दिल्या मागील त्या 3-4 वर्सांनी. तेव्हा ह्या मागण्या जमतेन कितल्या जाणांनी तुका सेवा ह्या जमतेन सेवा दिल्या, तुजी सेवा केल्या. विशेष तरान ल्हान भुरग्यांक तुवें धाडले त्या जमतेंत किबोर्ड प्ले करूंक. मिलो, सोनल, रायस्टन, तशेंच कितले जाणां भुरगीं, रिशल आनी कितले जाणां ह्या जमतेंत किबोर्ड प्ले करनासले आतांय सेवा दिवन आसात. देवा त्या हर एकल्या पासत तुका अर्गां दिता, कित्याक तुवें तांकां तें देणें दिलाय. शरल आसा आनी कितले जाणां की सिंगिंगांत आसात आनी कितले जाणां क्वायरांत आदार दिवन आसात, कितले भुरगीं चिल्ड्रन मिनिस्ट्रींत आसात. देवा, तांकां तुवें आशिर्वादीत केलाय. ह्या तुज्या आशिर्वादां पसून, बेसावां पसून तुका अर्गां दिता. मुखल्या तांच्या फुडाराक तांणी मेट काडटा आसतना सगळ्या तांच्या फुडाराचेर तुवें आशिर्वादीत केलाय म्हणून तुका अर्गां येता सोम्या. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेसू. सोम्या जेसू, तुवें आमकां आमचे हर एकल्यांचेर वतल्या हर एका बेसावां पासून, हर एका आशिर्वादां पासून काळजान धांवन तुका अर्गां येता सोम्या. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेसू. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळ्या आमी दिंबेर पडया, थोडो वेळ सगळे आमी दिंबेर पडया. सगळे आमच्यो गरजो त्या सम्याच्या मुखार उबारया. दोनूय हात आमचे वयर उबारया, दोनूय हात आमचे वयर उबारया. लूक चॅप्टर 17:13, जेजू मेस्त्री आमची काकूट कर. हे उतर आमी 10 पटी रिपीट करता आसतना विशेष तरान ह्या मेयाच्या म्हयन्यांत, माय म्हयन्यांत, मरे मायेक समर्पण दिल्ल्या म्हयन्यांत विशेष तरान आशिर्वादां आमचे, आमच्या कुटुंबाचेर देवून येवच्या पासत, हर एका संकश्टांत जावन, अडकळेत जावन, अनवरात जावन निवारच्या पासत. लूक चॅप्टर 17:13 घट्ट तळा रिपीट करया. लूक 17:13, जेजू मेस्त्री आमची काकूट कर. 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 कामाच्या अडकळ नसत, काम नसतना आसात, कश्ट नसत, विशेष समर्पण दिवया. कितले जाणां पिडेस्त आसात, लंग्साचे प्रॉब्लेम, कितले जाणांच्या हृदयांत रायट, कोणाक हृदयाच्या रायट सायडीन हृदया कडेन, हृदयाच्या कडेन दूख आसा, विशेष तरान ह्या कडेन जेजू आपोवण आसा. जेजू मेस्त्री आमचे काकूट कर म्हणून 10 पटी रिपीट करता आसतना जेजू ह्या हर एकल्याक आपडटा. विश्वासान घट्ट तरान 10 पटी रिपीट करया. जेजू मेस्त्री आमची काकूट कर. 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 कितले आवय बापूय आपल्या भुरग्यां विशयान मस्त टेन्शन घेवन आसात, विशेष तरान ते सगळे टेन्शन जेजूच्या हातान समर्पण दिया. मॅथ्यू 11:28, येया तुमी कश्ट तलेनो आनी वजन वयतलेनो म्हजे सरशी, हांव तुमकां विशय दितलो म्हणटा सम्याचें उतर. तो जो कोण येया वजन वयतलो म्हजे सरशी म्हणलो, तो ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान हजर आसा. ताणेंच म्हणलें तें, ताणेंच म्हणलें, देखून तो आमचे मुखार आसतना ह्या घडये तुमचें टेन्शन ताज्या हातान समर्पण दिवन जेजू मेस्त्री आमचे काकूट कर म्हणून 10 पटी रिपीट करया. जेजू मेस्त्री आमची काकूट कर. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. हर एकल्याक समर्पिता. इल्ले पटी कोण जॉईन जाल्ले आसा तांकां तुज्या हातान समर्पिता. पिता सक्रामेंताचे आराधन पळयता त्या हर एकल्याचो तुजो आशीर्वाद घाल. हर एक तांच्या पिरस गुण कर बाप्पा. तुमी आज जेजू तुज्या गुण कर, तुजे गुण कर सकत देवय. हर एका तांच्या कामाचे इश्यूस खाला बाई जाका विशेष रान मिसाचे इश्यू समर्पित देवा फुल कर माता. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू जेजू आपली आमची बागोवया सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमचो मान बगोवन यो म्हयनो सोम्यानच दिल्लो. यो म्हयनो सोम्यान दिवनातलो जाल्यार आमी ताचे हजारपण आसतलो. आज सकाळी हांवें उठचें जाल्यार म्हाका इंडियांतल्यान एक कॉल आयलो. एका भावाक व्हिडियो कॉल करून त्या भावाक फोन उलयतना ताचे दोळे ऑलरेडी वयर केल्यात, वयरच पळयत आसा, पळोवंक जायना, उस्वास काडूंक जायना, तोंडान तान उफ उफ करता. सुमार 1.25 घंट्या उपरांत खबर आयली की तो भाव सरलो म्हणून. म्हज्या एका मुगाच्या इश्टाचो पप्पा ह्या कडेन ताचें मन चलोवन आसा. अशा आत्म्या पासत आमी मागया. तशेंच संत आमच्या जिवितांत रास करनासा जाल्यार त्या सोम्याक ताचेर अधिकार दिवया. ताणेंच म्हणलां, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवर, हांव तुमकां समाधान दिवंक आयला. समाधानाचो दातार आमकां हर एकल्याक समाधानेन भरून दी, आशीर्वादाने भरून दी. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine.